महामारी काळात महापालिकेने जत्रेतील स्टॉलचे दर आवाक्या बाहेर ठेवल्याने किरकोळ व्यावसायिकांनी खंत व्यक्त केली। कराच्या नावाने ही लूट केली जात असल्याचं पालिकेने जारी केलेल्या दरपत्रकावरून स्पष्ट होत आहे। माझे नाव दत्तगुरु नायक, हांव गिरीचो। आम्ही वर्सानवर्स हांगा स्टॉल घालतात बोडगिनी। तेन्ना अंदू कितें कोविडाक लागून आमच्या कमिटीन सगळें सिस्टमॅटीक केल्लें। तेन्ना 75 ते शॉपां दिल्लीं, त्या स्टॉलान एक म्हाजें स्टॉल आसलें। तेन्ना तेंच्यानी वेवस्थीतपणे सगळें करून आमी स्टॉलां घातलीं। स्टॉलान मातशी लेट घालपाक जाली, पूण आमी जात्रे दिसा स्टॉल घातलें। आमच्या कमिटीन जाल्यार आमकां सगळें हॅल्प बरो केलो। आनी दुसरें म्हणजे मुन्सिपाल्टी येयली, मुन्सिपाल्टी येयली आनी तेंच्यानी 5,000 रुपया हें करपाक हें केलें। तेंच्यानी शॉपाचें 5 म्हणल्यार आमी तेजे कडेन 5 म्हटलें जावचें ना, तर 5 कित्याक? तर म्हणा लागली आमकां सांगपाक लागली 3,500 आसले आनी 1,500 म्हणा लागलो गार्बेज। ओके, आमी म्हणटा इतलें जावचें ना, आमी म्हणलें थोडें कितें दिता। एक आमी 3,000 काडून दिले, 3,000 दिले, पूण 3,000 घेना जाली ती। 3,000 घेना जाली म्हणटकूच हांवें काडले तरी दिल्या ती। मागीर म्हणलें ना म्हणा लागली इतलें जावचें ना, 5,000 जाले आपल्याक जाय जाल्यार आपूण हें करिना घेना। आनी गल्लोच म्हाजो पयशांचो डबो धाडलो आनी तिच्या फुड्यान थेयलो, हितून जर 5,000 आसा तूं घेव, हे 3,000 जाले सबंद दिसाक पळय, तेच म्हणलें तुका हांव दिता। हें सांगलें आनी ती म्हणा लागली तूं आतांच बंद कर, आतां बंद कर म्हणलें हांव आतां बंद, म्हणलें तूं म्हाका बरोवन दी बंद कर म्हणून हांव करता बंद। ती म्हणपाक लागली तूं चड उलयताय म्हणा लागली। हांवें म्हणलें चड उलयना, तूं आतां उलयता तशें म्हणलें म्हाका उलोवचें पडलें। तेन्ना ती म्हणा लागली आपूण फाल्यां येता तुजें शॉप बंद करता। हांवें म्हणलें तूं बंद कर, तूं शॉप बंद कर, पूण 5,000 आमी म्हणलें इतलें कमयना। दिसाक सकाळीं आमी म्हणलें 7 स्टार्ट केलां, ते 8 जायसर आमचे कडेन 3,000 रुपया जायना। ह्या कोविडाक लागून कोण चड खावंक पळयना लोक मेन म्हटल्यार, आनी सोशल डिस्टन्स आसा तेका लागून लोक चड भोंवपाकूय पळयना। पूण हे मुन्सिपाल्टी पळय केला न्हू ते बरोबर न्हू, एक 2,000 तुमी घेयात आमी दिवपाक रेडी आहा। मागीर म्हाका म्हणपाक लागली तूं चड उलयता, हांव म्हणलें चड उलयना मॅडम म्हणलें, बरोवन दिवपाक तूं कोण कलेक्टर काय म्हणा लागली। हांवें म्हणलें हांव जर कलेक्टर आसलो जाल्यार म्हणलें हांगा आसना आसलो, हांव खंयचे खुर्चेर आसलो आनी लोकांची म्हणजे सेवा तरी करतलो आसलो। तूं सांगता पळय मॅडम, ते सगळें म्हणजे रॉंग उलयता, चूक उलयताय तूं। आमी काय म्हटलें कोणाक हें करिना, आमी कितें ना म्हणून आमी हें करता, कित्याक हे कोविडाक लागून आमी भाजी विकता म्हापसा। तुमकां कमिटीन वाज झाडूंक ना ह्या बाबत? ना, कमिटीन मुन्सिपाल्टीन वाज झाडला, मुन्सिपाल्टीन वाज झाडलो। कमिटीन 100% आमकां प्रोत्साहन दिलें, पडतात खंय म्हाजे कडेन लोक येले, हांव इनवॉल्वमेंट घेवंक ना, कित्याक आमचें नांव मागीर परत घेता, आमचे कडेन येयला म्हणून आमी पयशे खाता म्हणून, देवाक खबर आमकां नाका। तेजी 500 रुपया स्लीप मारता त्या लोकांची आनी कार्बन भितर घालीच ना, आनी फुडें वयता ती स्लीप 200 रुपयाची करता। हे चल्लां कितें? लोकांक फुडें कोणाक फुडें तुमी? आमच्या गरीब लोकांक फुडें जे पोटार लावन बसता आपले तेंकां फुडयतात तुमी? काल एका मनशान फोन केलो गुरू म्हणून किरवडचो, तो तेका खंय सोनाली कडेकर मुन्सिपाल्टीचे आसा ते सांगता आपूण तुजे मोडून व्हरतले म्हणटा गाडो म्हणटा। तेका बाबड्याक 1,000 गिरायक जाला दिसा, 5,000 म्हणटा तेका भर न्हू, तो 5,000 खंयचे भरतलो? गिरायक ना रुपयाचे तेंकां हांगासर। सो ह्या महामारीन लोकांक मदत करपाक जाय, लोकांक लुटपाक जाय आमच्या। हांव जाल्यार निवेदन करता आनी विनंती मागता आमच्या म्हापसा मुन्सिपाल्टी कडेन आनी देवस्थान कमिटी कडेन की अशें करूं नाका, ही लूट करूं नाका। देवाक पयशे सांगिना देव लोकांक लुटा आनी आपल्याक हाडून दिया म्हणून, देवाचे मर्जीन आपल्याक हे लोक दिता ते दिवनी तेंकां, हे तुमी घेया, देव बरें करूं। साडी शॉपिंग करपाक आतां बेळगांव वचपाची गरज ना, पणजीतल्या बॉम्बे बाजारांत तुमकां दर्जेदार प्रकारच्यो साडयो खरेदी करपाक मेळटा। नवीन व्हंकलेक नववारी असो किंवा उत्तर भारतीय लेहंगा, सिल्क साडी किंवा कॉटन साडी, तुमची पसंत आणि आमचे कलेक्शन। साडी स्वतः खातीर खरेदी करा किंवा गिफ्ट करा। बॉम्बे बाजार, 18 जून रोड, पणजी।